नमस्कार. श्री दामोदर भजनी सप्ताह ह्या वर्साक 125वे वर्ष आसा. त्या निमित्तान सगळे मिडियाक पहिले स्वागत करता. आनीक आमचे आता सेक्रेटरी संतोष कर्जवेकर फुडील माहिती तुमकां दितले. संतोष. सप्ताह उत्सव समिती बाजारकर तुमचे तर्फे आयच्या ह्या पत्रकार परिशदेक उपस्थित सगळे मिडिया हांकां आमचें स्वागत करता. ह्या वर्सा 125 वर्सां आमच्या श्री दामोदर भजनी सप्तकाक जाता. त्या निमतान आमी हे शतकोत्तर रौप्य महोत्सवी वर्ष ह्या नांवां अशें म्हणून आमी हो साजरो करपाचें थारायल्लें आसा. अंदू वर्सा आमी हो जो कार्यक्रम आसा हो 5 दीस पर्यंत करपाचें केल्लें आसा. जशे परी खरें म्हटल्यार सप्तक जो आसा हो अंदू 10 तारखेक सुरू जाता, ऑगस्टाचे 10 आनी 11. पूण अंदू हे आमचे 125वे वर्स आशिल्ल्या कारणान आमी 7 तारखेच्यान कार्यक्रम वेगवेगळे कार्यक्रम आयोजीत केल्ले आसा. सो 7 तारखेक सकाळी जे आसा ते 7, 8, 9 3 दीस सकाळच्या सत्रांक आसा ते आमचे धार्मीक विधी आसताले. तातूंत पंचायतन याग, मागीर महारुद्र हे कार्यक्रम जातले. दनपारचे भजनाचो कार्यक्रम आसतलो आनी सांजचे जे आसा आमी खास गायनाचें अशें आयोजन केल्लें आसा. हातूंत 7 तारखेक जे आसा तो सिद्धार्थ जो आसा, सिद्धार्थ वेलमन्नू हाचें गायन हे देवळा समोर आमचें जें मंडप आसा थंय तेजें गायन जातलें. मागीर 8 तारखेक सकाळचे धार्मीक विधी, सांजचें भजन आनी सांजवेळा 7 वरांचेर देवकी पंडीत हांचें गायन आसा. 9 तारखेक सकाळच्योच अशे धार्मीक विधी आसतल्यो, दनपारचें गायन आसतलें, सॉरी भजन आसतलें. सांजचें आसा ते दिसा आमी राहुल देशपांडे म्हणटा तेजे जो एक नामनेचो गायक कलाकार आसा तेजें गायन दवरलेलें आसा. हे जे 3 दीस आसा ते 3य दीस आमी बरे अशे गायक कलाकार हाडलेले आसा, जेणे करून हातूंत क्लासिकलाय बरोबर बाकीची जी आसा पदां आसा ती सादरीकरण जातली. म्हणजे आमचे जे भावीक आसा आनी श्रोते आसा तांकां सगळे तरेचे संगितातले जे आसा ते सगळे तरेचो तांकां आनंद घेवपाक मेळटलो. आतां आमी हातूंत कितें केलां, आमी सांजवेळा 7 वरांचेर कार्यक्रम सुरू जावचे पयलीं आमचे जे काही ज्येश्ठ सदस्य आसा जांची पिराय 60 एंड एबव आसा आनी जे सेगीत 10 वर्सां हांगा देवाचें काम करता तेंचे खंय तरी एक यादीक म्हणून उत्सव समितीन तेंचो एक सन्मान करपाचो थारायल्लो आसा. तो एक सादारण अर्द्या वराचो असो कार्यक्रम आसतलो. हे 3य दीस आमी पयलीं एक अर्द्या वरा भितर ते करून काडटाले. ताच्या नंतर हे कार्यक्रम जाले. हे जाले 7, 8, 9. 10 तारखेक सकाळी आमचे आसा तशे धार्मीक विधी सुरू जातले. दनपारां 12 वरांचेर आमचे जे श्रीफळ आसा हे श्रीचरणी दवरून आमच्या सप्तकाक सुरवात जाता. आतां तेच्या नंतर आमचे 24 तासाचो जो अखंड कार्यक्रम आसा भजनाचो तो जातलो. तितून 23 पथकां आसा जांकां आमी टायम वांटून दिल्लो आसा. ती वर्ष पद्दती प्रमाणे जशी आसा तशीच भजनां तेंची जातली. सांजचो कार्यक्रम जो आसा हो गायनाचो आनी आमच्या सप्तकाचो एक आकर्शणाचो भाग म्हणटा तो आनी एक आसा तो गायन. आनी ह्या गायना खातीर गोंय तशेंच बाकीच्या राज्यांतल्यानूय लोक स्पेशल येतात. हातूंत आमी हे फावटी थोडो बदल केल्लो आसा आनी त्या बदलाक जे आमचे पारवाले आसा वेगवेगळे 6 पार आसात ते सगळे 6 पारवाल्यांनी आमकां आमचे जो न्यू जो एक प्रयोग केल्लो आसा ताका आमकां सपोर्ट दिलो, सहकार्य केल्लें आसा. तो असो आसा की एवरी इयर हें जें गायन आसा तें लेट उसरा पर्यंत जातालें. आनी पयलीं भशेन आतां कितें आसा, आमचे जे लोक जे भायल्यान येता किंवा हांगा फेरयेक आसता ते लोक उसरा मेरेन रावना. तोय विचार आमी केल्लो आसा. आनी जे पारवाले जे गायक हाडटात तांकां सुद्दां जेन्ना प्रेजेंटेशन आसता सादरीकरण करपाक वेळ कमी आसता, रोखडे प्लॅटफॉर्म स्टेज चेंज करची पडटा. हो विचार आमी घेवन अध्यक्षान आमकां एक प्रपोजल दवरलो मिटिंगेन की आमी तांकां अशें करया की 3-3 वरां दिवया.
6 ते 9, 9 ते 12, 12 गायन सोंपलें, लोक सगळे आपापल्या वेवस्थीत घरा पावले. अशें करून केल्यान ताका प्रपोज सगळ्यांनी सपोर्ट केल्लो आसा. आतां तें कशें आसा तें तुमकां सांगता. पयली स्टेज आमची आसा ती टॅक्सी स्टँडा कडेन आसा. दुसरी स्टेज आसा ती नटराज थिएटर आसा. तिसरी स्टेज आसा ती मुरगांव पालिकेच्या फाटल्यान आसा. आतां एवरी इयर मुरगांव पालिकेच्या फाटल्यान जी स्टेज आसा ती गाडेकर समाज आपूण घालताले. आमी हे फाटी कितें केलां, 125 वर्सां आसल्याच्या निमतान तिनूय जे स्टेजी आसा त्यो आमी उत्सव समिती तांकां दितले उब्यो करून. एट द सेम टायम जी सावंड सिस्टम आसा ती सुद्दां हे फाटी आमी दिवपाची केल्ली आसा. अशी तांकां सगळी सवय. तिनूय जे स्टेज जे आमचे आसतले, मंटप आसतले, तेतून एक युनिफॉर्मिटी आसतली. फाटलो बॅकग्रावंड सुद्दां जो आसा तो एकेच तरेचो आमी करपाचो विचार आसा आमचो, आमी ठरयल्ले आसा. आनी थंय दामोदराचो फोटो आसतलो आनी जे पारवाले ते प्रेजेंटेशन करता, गायन सादरीकरण करता तेन्ना त्या समाजाचें तें नांव आसतलें. आतां मेन म्हणटा तें साईबाबा मंदिरा कडेन 6 वरांचें सांगता, 6 ते 9 साईबाबा मंदिरा कडेन पयलो जो आसा समाज हो फैलवालो कामगार समाज आसा. टॅक्सी स्टँड, साईबाबा मंदिर टॅक्सी स्टँड. दुसरे आसा नटराजा कडेन 6 ते 9 नाभिक समाज आसा. तिसरे आसा पालिका इमारतीच्या फाटल्यान, थंय जे आसा थंय विश्वकर्मा समाज येता. आतां 9 ते 12 परत साईबाबा टॅक्सी स्टँड आसा पळय, थंय दैवज्ञ ब्राह्मण समाज येतले. नटराज थिएटरा कडेन बाजारकार समिती येतले. आनी मुरगांव पालिकेच्या फाटल्यान आसा थंय गाडेकर समाज येतले. अशें करून तांकां आमी 3-3 वरां दिल्लीं आसा, जेणे करून सादारणसो एक गायक कलाकार 1-2 वरां गावपाक शकता. आमी तांकां एक ऑप्शनूय दिल्लें आसा. समज जर तेंच्या समाजाचो कोण गायक कलाकार बरो आसा आनी ताकाय सुद्दां जर समज गायन सादरीकरण करपाची इच्छा आसा जाल्यार तेंच्यांनी अवश्य करचें. आमचो ताका कांयच आक्षेप ना. वयल्यान आमी तांकां प्रोत्साहीत करतले, तुमी करपाक हरकत ना. पण एक तांकां आमी रिक्वेस्ट केला की 6 ते 9 हे जो टायम जो आसा हाचो तुमी हे करचें पडटलें, वेळेचें बंधन पाळचें पडटलें. कारण फुडें कार्यक्रम आसा तो तितल्या भितर सोंपपाक जाय. अशा पद्दतीन आमी हेजें आयोजन केल्लें आसा. तेज्या नंतर गायक कलाकार आसा तेजें तुमकां मातशें थोडक्यान सांगता. पैलवाले समाज आसा तेंच्यांनी सुभाष परवार आनी नम्रता जोशी हांकां आमंत्रीत केलां. नाभिक समाजान धनश्री गाडगीळ आनी नरसिंह साने हांकां आमंत्रीत केलां. दैवज्ञ ब्राह्मण समाज जे आसा तेंच्यांनी शेखर कुंभोजकर आनी नहुश लोटलीकर हांकां आमंत्रीत केलां. बाजारकार समिती जी आसा तेंच्यांनी सिद्धार्थ बेलमन्नू, देवकी पंडित, ईश्वर घोरपडे आनी स्वरांगी मराठे हांकां आमंत्रीत केल्लें आसा. विश्वकर्मा समाज आसा तेंच्यांनी गितेश कांबळी, नागेश च्यारी, गितेश इंफाळकर आनी निखिल आसुलकर हांकां आमंत्रीत केलां. गाडेकर समाज जे आसा तेंच्यांनी निलेश शिंदे आनी दिप्ती गवस हांकां आमंत्रीत केल्लें आसा. अशे पद्दतीन ह्या गायनाचे कार्यक्रम तिनूय स्टेजीचेर एकाच वेळाचेर चालू आसतले. तेच बरोबर आमी एक तांकां कितें केलां की हे फाटी सगळ्यांक वेवस्थीत बसून कार्यक्रम पळोवपाक मेळचो. पावस सुद्दां पडलो जाल्यार खंयच तांकां त्रास जावचे न्ही म्हणून आमी हे फाटी मंटप सुद्दां जे आसा हे वेगळे पद्दतीन तांकां दिवपाचें केल्लें आसा. सिटींग अरेंजमेंट आसा तो सुद्दां वाडोवपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. खास करून टॅक्सी स्टँड आसा थंय नटराजा कडेन आसता. इवन आमी म्युनिसिपल इमारती फाटल्यान सुद्दां केल्ले आसा. हे भायर पुलीस क्वॉर्टर्स थंय आसा, थंयच्यान बाजारकार समितीचो पार सुरू येतलो. सो थंय एक बैठक आसतली. थंय आमचे फक्त उत्सव समितीचे जे आसा हे बाजारकार समितीचेच गायन जाता, बाकीचे खंय जायना. ते सादारण 8 सुमार सुरू जातले. सो अशा पद्दतीन कार्यक्रम केल्लो आसा आमी. एट द सेम टायम आनी एक तुमकां सांगपाक सोदता हांव की हे फाटी आमी वेगवेगळ्यो समिती काडलेल्यो आसा आनी आमी आनी एक नविदाद केल्ली आसा की आमी हे फाटी वर्गणी, पयलीं आमी वर्गणी कलेक्शन करपाक सगळ्या वास्को शहरान भोंवताले. आतां आमी ती पद्दत बंद केल्ली आसा आनी ताका तातूंत एक दुसरो आमी स्टार्ट केला, एक नवो उपक्रम तो पर्याय म्हणटा पळय तसो. QR कोड आमी आतां हे फाटी स्टार्ट केला. आनी तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार हो QR कोड आसा हाका आमी जेन्ना सुरू केलो हाका बऱ्यापैकी प्रतिसाद मेळ्ळो. सांगपाचें म्हटल्यार मडगांव, पणजे आनी बाकीच्या शहरांतल्यान जे लोक आमचे बरे बरे दामोदराचे भक्त आसात किंवा आमकां एक हेल्प करपी आसा तेंच्यांनी QR कोडा वयल्यान लार्ज अमावंट म्हणटा पळय तसो आमकां धाडून दिल्लो आसा. हो एक म्हाका दिसता आमी फर्स्ट टायम उपक्रम सुरू केला आनी हाका आमकां बऱ्यापैकी प्रतिसाद मेळ्ळा. सो अशा पद्दतीन हे कार्यक्रम आमी आयोजीत केल्लेले आसा. तेच बरोबर
मॅक्झिमम आमचे जे कार्यक्रम असतात ते लोकांपर्यंत पावपाक आमी प्रयत्न करता आणि 125 वर्सां जाल्ल्या कारणान आनीक आमी करपाचें केलां की स्वतंत्रपथ रोड आणि FL गोम्स रोड दोन्ही मार्गाचे सौंदर्यीकरण ते लायटी घालपाचें केल्लें आसा, इल्युमिनेशन करपाचें केल्लो प्रयत्न आसा. तेच बरोबर आमी दोनूय रोडाचेर जे आसा फुनेल दवरतले, सावंड सिस्टम दवरतले, जे 24 वरां भजन चालू आसता देवळान ते शहरांत खंयी जर आमचे कोण भावीक आसा तांकां सांग हांगा येवप शक्य ना, आसा थंयच्यान ते पळोवपाक मेळटलें. ही वेवस्था केल्लेली आसून आयकपाक मेळटलें तांकां. तेज्या खातीर आमी ती सावंड सिस्टमाची वेवस्था केल्लेली आसा. त्याच बरोबर टीव्हीचेरय आमचे लायव्ह टॅलिकास्ट जे आसा किंवा युट्यूबा वयल्यान हाजी आमी वेवस्था केल्ली आसा. सो आमी इतलेंच मागता की हो कार्यक्रम यशस्वी करपाक सरकारी यंत्रणेन सुद्दां आमकां बऱ्यापैकी तेंको दिलो. फर्स्ट टायम आमचो स्थानीक आमदार जो आसा, मुद्दम सांगचें पडटा म्हाका, दाजी साळकार, बाब दाजी साळकार आनी नगराध्यक्ष गिरीश बोरकर दोगूय जाण आमचे मिटींग आसली त्या मिटिंगेक येवले, मेळले, एटेंड जाले. काही आमी जे सजेशन्स दिले तेंच्यांनी एक्सेप्ट केले, थोडे इम्प्लिमेंट करपाकूय स्टार्ट केल्ले आसा आनी फूल सपोर्ट दिल्लो आसा ह्या फाटी. कारण 125 वर्सां असल्या कारणान हो जो सुवाळो आसा किंवा हो आमचो कार्यक्रम जो आसा धार्मीक कार्यक्रम ताका सगळ्यांनी म्हणपाक जाय ते सपोर्ट करपाक जाय. इतले बरें आमकां. ते बरोबर वर्गणीच्या संदर्भान सांगपाचें जाल्यार फर्स्ट टायम आमी एक जेन्ना एप्रोच जाले आमकां सगळ्यांक बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. तुमी पळोवपाक शकता आमच्या फाटल्यान एक बोर्ड लायिल्लो आसा ते सायडीक. आमच्या वास्कोचे एक गोंयचे नामनेचे उद्योगपती जे आसा नानाबाब बांदेकर तेणी 1,25,000 दिल्ले आसा. दाजी साळकर आसा तेणी 1,25,000 दिले. मागीर जोशी फॅमिलीचे 1,25,000 आमकां दिल्ले आसा. म्युन्सिपाल्टीन आपूण 1,25,000 डिक्लेअर केल्यात. मॉविनान केल्या 1,25,000, संकल्पान केल्या 1,25,000 आणि धेप्यान केल्या 51,000. मागीर उमेश साळगांवकर 51,000. अशें जाय कोणी कोणी केल्ले आसा जेंच्यांनी आतां धरत आमकां एक बरो सपोर्ट दिला. आनी आमकांय हें जेन्ना पळयता तेन्ना आमकांय कितें तरी उमेद दिसता की आमी बाबा जें कितें घेवन देवाचें कार्य घेवन फुडें वयता ताका आमकां खंय तरी तेंको मेळटा. हांव परत मागता वास्कोच्या तशें सबंद गोंयच्या भाविकां कडेन तुमी ह्यो मुद्दम सप्तकाक येवचे. हे जे आमचे जे कार्यक्रम आसा 5 दीस पर्यंत तेतून तुमी सहभागी जावचे. तुमकां वर्गणी दिवपाक खंय त्रास जाता जाल्यार आमचे सोशल मिडिया त्या वेगवेगळ्या समाज माध्यमांतल्यान आमी तो QR कोड सगळे कडेन धाडलेलो आसा थंयच्यान सुद्दां आमकां तुमी वर्गणी धाडून दिवची आमकां पावतली. ते बरोबर जे कोणाचे QR कोडाचेर जे पयशे येतात तांकां आमी हे अंदू कितें केलां, 1-2 दीस 3 दीस गॅप सोडून तांकां तांचे रिसिप्ट सुद्दां रेडी करून दवरलेले आसात. तेंच्यांनी केन्ना येवन ते व्हरपाक जाता. आमचे सेक्रेटरी संतोष कोरजवेकर आनी तुमकां सगळें सांगिल्लेच आसा आनी हांव तें परत एकदां तुमचे समोर सांगना. पूण चडांत चड दर्जेदार कार्यक्रम करपा खातीर आमी हे सगळ्या गायकांक आपयले आसा. ताणें जे बेलमनू म्हणून एक जो तरूण भुरगो आसा, कर्नाटकांचो भुरगो आसा, सुंदर गाता, देवकी पंडीत म्हणटा ती सामकी प्रतिश्ठीत. आनी एक नांव आसा तें राहुल देशपांडे म्हणटा. तो राहुल देशपांडेक जरी आमी हाडलो ना, जर शेटये बंधू जे आसा, श्रीपाद शेटये आनी संजय शेटये, हेच तो कार्यक्रम गेली कित्येक वर्सां हांगा आमकां प्रायोजीत करतात. तर तांणी अंदू तो प्रायोजीत केल्लो आसा. ती परवणी लोकांक हांगा मेळटली. तेन्ना उत्तम कल्चरल प्रोग्राम कितें आसा. सप्ता जो म्हणलो काय ना, सप्ताच्या समोर उद्दिश्ट आसा ही 2-3च. सप्ता म्हणलो की लोक गायन असो पयली पासून एक पारंपारीक हे लोकांचो समज आसा. आनी दुसरें म्हणल्यार ते आमचे पार. ते पारंपारीक पार अंदू हे तर येतलेच, पूण अंदूचे जे गायनाचे कार्यक्रम आसात ते आमी वाडयल्यात. तुमकां जर ताणें सांगल्या त्या प्रमाणे जर लिस्ट पळयशात जाल्यार कितलेशे आसात. म्हणजे 10 तारखेक रातचेचो सगळ्यांक मेजवानी म्हणटा तशी आसा. आनी अशें केल्लें आसा की ताणें सांगल्या तशें पळय 6 वरांचेर कार्यक्रम चालू जातले आनी 12-12:30 मागीर तांकां जाय तितले वेळ ते बसूं शकता. पूण तांकां दिल्ले 3-3 तासां. आनी तातूंतल्यान आमी नवो प्रयोग ताणें सांगला की लोकल लोक किंवा जे कितें म्हणटा होतकरू अशे कोणी जे कलाकार आसा तांकां जर थंय वयर येवंक जाय जाल्यार तांकां पयलो तासभर ताणें दिवचो. आनी सगळ्या स्टेजीचेर तुमकां पयलो तासभर आमच्या लोकल स्थानीक लोकांचे कार्यक्रम तुमकां थंय पळोवंक मेळटले. तेन्ना कार्यक्रम बऱ्या दबाज्यान म्हणटा तशें जातले अशी आमी तयारी केल्या. सगळ्या लोकांनी जर प्रेक्षकांनी आनी लोकांनी जर आमकां प्रतिसाद दिलो जाल्यार ते नक्कीच यशस्वी जातले अशें ताजे बद्दल म्हजो दुबाव ना. आनी 125 वर्सां म्हणटकूच लोकांक दिसता कितें तरी नविदाद जाय, सगळीच जाय. पूण देवाच्या बाबतीत नविदाद करतलो म्हणल्यार थोडीशी लिमिटेशन येता. पूण आमी काही गोश्टी अश्यो केल्ल्यो आसा. पयलें म्हणल्यार फाटल्यान जो लोगो केला तो लोगो आमी सगळे कडेन सगळ्या लिटरेट आनी आमच्या सगळ्या प्रसिद्धीचे काही गोश्टी आसा त्या सगळ्याचेर आमी हो लोगो घाल्लो आसा. म्हणजे लोक लक्षांत दवरतले. तातूंत तो लिंग आसा, फाटल्यान 125 वर्सां बरयल्लें आसा. सो हे सगळे लोक आपल्या कडेन दवरूं शकतात.
ताचे खातीर आमी एक अशे स्टॅम्प काडले, ताची कॉपी तुमकां दिता फुडें. ते स्टॅम्प म्हळ्यार कितें की लोकांक मजा म्हणून हे खंय तूं लावंक शकता. भुरग्यां कडेन दिले ते आपल्या पुस्तकाचेर लावंक शकतात, ते आनी खंय लायले लावंक शकता. तुमी कोणाक पत्र धाडटना असो सायडीक तो लावन धाडपाचो, तो सगळी वता. पूण हाच्या मुळे कितें जातलें की चडांत चड कडेन ताची प्रसिद्धी जावंक शकतली. तशेंच आमी हे पेपर स्टिकर काडले, हे फाल्यां सप्ता पर्यंत आमी हे सगळे आमच्या पारवाल्यांक आमी हे फ्री दितले. आनी तांकां रिक्वेस्ट आसा कितें, तुमी स्टिकर तुमकां जाय थंय लायात, तुजे गाडयेर लाय, स्कुटरीचेर लाय, तुका खंय जर लावंक जाय तुका याद हे दिसा, तो ते सगळे कडेन लावपा खातीर ही एक पद्दत काडल्या. आनी काही गोश्टी केल्या म्हणटा तो ही इमेज म्हणजे हो ह्या फोटोचो आमी फोटो फ्रेम्स करून लॅमिनेट करून दितले. ह्यो विक्री खातीर आसतल्यो, म्हणजे लोकांनी ह्यो घरा व्हरचो आनी 125 वर्सांची आपले कडेन याद दवरची. ते सगळे ताचो लोगो आसा, ते बरयल्ले आसा आनी देवाचो फोटोय आसा. देवाचे फोटो लोक 7 वर्सां व्हरता, हो मातसो वेगळ्या तरेन केला. एकदम वाजवी किमतीन तो अवेलेबल आसतलो, आमी ताजे पयशे करपाची इच्छा अशी ना. ज्या कॉस्टाक पडटा ताजे पेक्षा इतलेशे बाकीचो सर्वीस चार्ज लावन हो फोटो आमी वितरीत करतले. तशेंच ही एक कल्पना आयिल्ली आसा, हे मॅग्नेट, ताजेर देवाचो फोटो आसतलो. म्हणजे तुमी तुमच्या रेफ्रिजरेटराचेर हो लोगो आनी देव असो ताजेर येतलो. हे मॅग्नेट तुका कळटा पळय, हे हाका लागता हे लोखंड, सो खंय तूं हें लावंक शकता. हे काडपाचो आमचो प्रयत्न सद्या चालू आसा. म्हणजे नविदात कितें केली जाल्यार हे सगळ्यो गोश्टी यादीक दवरतल्यो. हांगा एक पेपर बॅग अशी दिली. दुसरें ह्यो पेपर बॅग, ह्यो नॉर्मल पेपर बॅग, पूण हाजेर आमी एक प्रिंट करतले आनी अंदूचो प्रसाद जास्त तितलो प्रयत्न करून पिशव्यांनी घालून. पिशव्यांनी घालपाचो हेतू इतलोच की प्लास्टीक लोकांनी वापरचें न्ही, हातांनी लोकांनी तो सकयल उडयचो न्ही. तर आमी ताजे खातीर सेल्फ हेल्प ग्रुपाची हेल्प घेवन हांगा ते भरतले आनी जाता तितले बेगीन दिवपाक. थोडो हातांनी वांटलो वतलो सदांचे भशेन, पूण मागीर जर कोणाक व्हरूंक जाय जाल्यार अशा पिशव्यांनी ताजेर आमचो लोगो आसतलो, त्या अशा पिशव्यांनी प्रसादचें वांटप अंदूच्या वर्सा जालां. ही एक नवी सुदारणा आमच्या सप्ताच्या बाबतींत जाल्ली आसा. बाकी सगळ्यांक सप्ताची म्हायती ताणें दिल्लीच आसा. आतां हातूंतल्यान एक बरें कितें जाल्लें आसा, 125 वर्सां म्हणटा हातूंतल्यान आमच्या समाजाची, आमच्या हिंदू धर्माची आनी वास्कोकारांची एकी ह्या हातूंतल्यान दिसून येता. खंयच्याय देवळाचो 125 वर्सां उत्सव सगळ्या लोकांनी करप हो एकटो मनीस कोण करना, स्पॉन्सर करून हांगा खंयचोच कार्यक्रम जायना आतां पर्यंत. सो हो जो कार्यक्रम हातूंतल्यान दिसता कितें की 125 वर्सां आमकां ह्या दामबाबाच्या चरणा सकयल आमी सगळे एक जातात आनी एकजुटीन श्रावण म्हयन्यान आमची सुरवात जाता. तो एक बरो उपक्रम. कित्याक आतां 125 वर्सां फाटलो एक इतिहास सांगचो पडटा. नव्या पिढीक खबर नासता. 125 वर्सां पयलीं वास्कोन पटकी म्हणटा तो रोग आयिल्लो. त्या पटकी म्हणजे कॉलरा आनी ताच्या पयलीं 1-2 वर्सां पयलीं प्लेग येवन गेल्लो आनी रोखडोच मागीर पटकी म्हणटा तो रोग आयलो. त्यामुळे लोक भिले. आतां लोक भिले आनी अशें उलयता तेन्ना गांवची लोकसंख्या आमचे कडेन कितें म्हायती आसा ताजे वयल्यान गांवची लोकसंख्या हिंदू लोकांची सादारण 1000 ते 1500 लोकांची आशिल्ली. ते सगळे भिवन जांबावली म्हणटा त्या देवस्थानाक गेले. जांबावली देवस्थानाक अमक्या अमक्या दिसा ते पंचांगाचेर तेन्ना टेलिफोन ना, एकमेकां कडेन उलोवपाची साधनां ना, म्हणून त्या अमक्या अमक्या दिसा ते सगळे लोक हांगाच्यान 12 जाण म्हणून जाणांची एक पद्दत आशिल्ली. गांवांत वचून तांणी कौल घेतलो. आमचे कडेन गोंयांत पद्दत आसा, हांगान भार येता आनी तो भार मागीर ती तुमकां प्रसाद दिता. त्या प्रसादा प्रमाणे लोक तेन्ना तरी 125 पयलींचो काळ आमी दोळ्या समोर हाडूंक जाय. आनी तेन्नाचे ते लोक, भावीक लोक, थंयच्यान तो ताणें तें श्रीफळ जें दिल्लें तें घेवन गांवांत आयले. गांवांत हाडून ते हांगा येतकूच रातचे 12 सुमार पावले आनी ते खंय दवरप हो प्रश्न आयलो. तेन्ना म्हजो पणजो जो कोण आशिल्लो त्या पणज्यान तेन्ना हांगा सांगलें की हें दुसरें आमचें साल आसा, त्या सालांत तें दवर म्हणून आमी म्हणटा तें दामोदराचें साल. आनी त्या सालांत तो दवरलो. दुसरे दिसा बातमी सगळे कडेन पसरली. त्या भाराक जेन्ना तो नाल्ल दिलो तेन्ना ताणें सांगलें गांवची साफसफाई करप म्हणून. त्या प्रमाणे लोकांक तो कितें ते 12 जाणांनी सगळ्यांक समजायलें. गांव साफ करपाची सुरवात जाली. पटकी म्हणटा ती गांवांच्यान गेली आनी लोकांच्या मनान, भावीक लोकांक सगळ्यांक दिसपाक लागलें की गांवांत देव दामबाब आयलो आनी दामबाबान आमचे सगळ्यांचे आमकां सगळ्यांक संरक्षण दिलें. त्यामुळे लोकांचो हाजेर विश्वास बसलो आनी त्या प्रमाणे
सगळ्यां वास्कोचे जुन्यांचे जुनें देवूळ हें आनी ताका आमी ग्रामदैवत अशें म्हणटात आनी ताच्या फुडें बऱ्योच गोश्टी घडत गेल्यो. पयलीं आमचो जो देवाची आतां तुमकां जी मुर्ती दिसता ती पाशाणाची मुर्ती ही 1970 बसयली. ताच्या पयलींची मुर्ती 99 आयिल्ली तेन्ना तो नारळूच आसतालो. मागीर तो नारळ इतल्या वर्सां उरना, मागीर तो बदलताले मदीं मदीं. आनी सादारण पयलीं 15 वर्सां सादारण वतकूच हांगा एक ऑयल कंपनी जाल्यो. तेन्ना एक बर्माशेल म्हणटा ती कंपनी आशिल्ली. त्या बर्माशेल कंपनीचे कामगार हांगा येवन भजन करताले अशी आमकां म्हायती आमच्या व्हडल्यान सांगिल्ली. तशेंच वेगवेगळ्या कंपनीचे लोक येवन हांगा हें करताले, भजन करताले. तांणी एक थंय देवाची मुर्ती आमकां दिली. ताका तेन्ना संपुश्ट म्हणटात. संपुश्ट म्हणटा तो डोब्या भशेन आसता, ताजेर बरोबर जांबावले जो देव आसा ताजें चित्र थंय कोरिल्लें आनी तातूंत भितर ताका असो डबो आसता पळय तातूंत घालून तसो नाल्ल घालून ताका संपुश्ट म्हणटात. तो देव म्हणून हांगा आमी पुजताले. सादारण 1968-69 67-68 धरुया हें घर जेन्ना आनी मंदीर जेन्ना आमी सारकें करून घेतलें तेन्ना सगळेंच उगडें केल्लें. तेन्ना त्या देवाचीच चोरी जाली. तर चांदीचें ताका सायडीन मखर आशिल्लें आनी देव चांदीचो आशिल्लो. ते सगळें गेले, पुलीस तपास जालो, हें जालें तें जालें, कांय मेळ्ळें ना. पूण शेवटी ताची चांदी मागीर मेळ्ळी. बऱ्याच वर्सांनी, बऱ्या 20 वर्सांनी मागीर ताची चांदी खंय तरी मेळट जाली. ती पुलिसांनी दिली आमकां. त्याच्या मदीं जेन्ना हो तो देव चोरीक गेलो तेन्ना एक वेगळी मुर्ती ल्हानसो संपुश्ट करून बसयल्लो आनी 1970 ही मुर्ती आमच्या ढवळे एक कलाकार आशिल्ले तांचे कडल्यान तांणी मुर्ती गोंयचेच पाशाण हें ढवळे आमच्या फोंड्यान म्हालांचेच पाशाण घेवन तांणी ही आमकां मुर्ती करून दिली. तेन्नाच्यान ही मुर्ती हांगा आसा. देवळाचें आमी त्या वेळाचेर रुंदीकरण केलें. देवळाक 100 वर्सां जालीं तेन्ना सगळें चांदीचें मकर चांदीचें करून सगळें लायलें. अशें देवळान इल्ले बदल जायत आसा. साल आशिल्ल्यान तातूंत चड बदल करप हें शक्य जायना. अजुनूय आमच्या सगळ्या भाविकांनी आनी आमच्या सप्ता कमिटीनी निर्णय घेवन देवाच्या वयर एक कळस बसोवपाचो ठरयला. तो कळस एक आनी 2 दिसान तुमकां म्हायती संतोश कुर्जवेकर दितले आनी तुमी तेन्ना मातशें येवन ताकाय प्रसिद्धी दिवची. तर तो कळस बसतलो. सो ह्यो वेगवेगळ्यो गोश्टी आनी ही सगळी हाजी कथा. आनी पार म्हणटा ते तशेंच आसा. पार म्हणटा ते फैलवाले आमचे 6 पार. खूब जाण विचारतात नव्या पिढी खातीर फैलवाले म्हळ्यार कितें. आमच्या 6 पारांक आमी समाजा प्रमाणे तेन्ना समाज ल्हान म्हणटकूच प्रत्येक जाण ग्रूप करताले आनी ते भजनाक येताले हांगा. आनी म्हणून ते म्हणजे आमचे कडेन आतां जेन्ना पुजा जाता तेन्ना रिक्षावाल्यांची पुजा वेगळी आसता, बसवाल्यांची मिनी बसवाल्यांची वेगळी आसता, व्हडल्या बसवाल्यांची वेगळी आसता, लॉन्चवाल्यांची वेगळी आसता. सो अशें बारीक बारीक तशेंच तेन्नाय समाज आशिल्ले 1000-1500 लोक. तेन्ना हांगा रूळ घालताले. ब्रिटीश रेल्वे तेन्ना नवे रेल्वे जावनाशिल्ली. ते रूळ घालपा खातीर ल्हान बॅचीस करताले. त्या बॅचीक तेन्ना फायल म्हणटाले. 1 फायल 2 फायल 10 लोकांची 1 फायल 12 लोकांची 1 फायल. ते सगळे जे लोक हांगाच्यान फुडें ताका सांगिल्लें आसताना हांगाच्यान कांसावले पर्यंत तुजें काम, कांसावलेच्यान मडगांव पर्यंत तुजें काम. ते फायलवाले जे आशिल्ले पळय ताणें आपल्याक फैल केले आनी फैलवालो समाज असो एक हें जालो. त्या फैलवाले म्हणटा तातूंतलो कोणूच उरिल्लो ना. कित्याक तो कसलो ताजो ते काम करून ते फैलवाले. सो आतां फैलवाले म्हणटा ते उरूंक ना. पूण तांची परंपरा काही लोकांनी जी चलयल्ली आसा हो खरो आश्चर्याचो भाग. ते अजूनय आपल्याक फैलवाले म्हणून घेतात. तांच्या घरांत जो कोण पयलीं फैलवालो आशिल्लो काय कोणाक खबर ना तरी पूण ते फैलवाले आपल्याक सतत म्हणून घेतात. तेन्ना जो दुसरो समाज आशिल्लो तो नाभिक समाज. खूब ल्हान लोक आशिल्ले ते हांगा भजन करतकूच तांणी पार काडपाक सुरू केली. मागीर आसा तो देवेंद्र ब्राह्मण समाज. ते हांगाचे काही लोक आशिल्ले तशे. मागीर आमी बाजारकार म्हणटा तो पार खूब उसरां सुरू जालो अशें आमकां सांगण्यात आयलें. आनी मागीर ताचे मागीर विश्वकर्मा आनी गाडेवाले. आतां गाडेवाले खंय उरले तरी आमी तांकां गाडेकर समाज म्हणटा. आतां ते सगळे टेम्पोवाले जाले. तर अशा तरेन ती पयलींची नांवां अजुनूय दवरून आपलो समाज म्हणून ताजे विशीं जे लोक आपली कितें दाखयता, आपली देवा विशींची भक्ती दाखयता, हो सगळ्यांत सगळो हातूंचो व्हडलो भाग. पयलीं इवन पार बी म्हणटा ती प्रथा खूब उसरां आयली. पयलीं हांगा भजन पयलीं सप्ताचोच प्रकार हो बरेच उसरां आयिल्लो आसा. म्हणजे सप्ता ज्या दिसा देव स्थापन जालो तेन्ना सप्ता जावना. बरेच मागीर म्हणजे 100 वर्सां पयलीं, जर पयलीं 20 वर्सां जावना अशें हांव धरतां, ताची म्हायती मेळना, पूण 100 वर्सां पयलीं एक आमचे
बोरीकर गुरुजी म्हणून एक जावन गेले. तांणी ही सप्ताची कल्पना अख्ख्या गोंयांत हाडली. धार्मीक जे बाटाबाटी चलिल्ली ताज्या विरुद्ध काम करपाक खातीर तांणी कितें केलें, सगळ्या देवळांक सांगलें की श्रावण म्हयन्यात प्रत्येक देवळांत तुमी 24 तासाचें भजन करूंक जाय. सुरवातीक सगळ्या देवळांनी 24 तासाचें भजन जातालें. मागीर हळू लोकांचो देवा वयलो विश्वास मातसो विश्वास अशें म्हणना पूण तितली जी भक्ती आशिल्ली बाकीची कामां पडपाक लागली. म्हणून आतां सगळ्या देवळांत जर वचून हो सप्ता जाता. काही देवळांत तो 7 दीस सप्ता म्हणल्यार 7 दीस, पूण काही सगळ्या देवळांनी तो 24 तास चलयता. हांगा जाता तसोच वेगळ्या पणजे जाता, एकाच वेळार सुरू जाता. आणि जी पाराची पद्दत आशिल्ली ती खंय मागीर आयली. पयलीं फक्त मिरवणूक काडटाले, झांजो आनी तेन्ना पेटी तबलो कांय नाशिल्लो. झांज आनी टाळ घेवन मिरवणूकय काडटाले. मिरवणुकीच्या फुडें रुपांतर जालें दिंडेन, दिंडेच्या फुडें रुपांतर जालें पारां. पार म्हणटा तेन्ना कितें करताले, तेन्ना ट्रक मॅकॅनिकल गाडयो नाशिल्ल्यो. तेन्ना गाडो आसतालो पळय, त्या गाडयेचेर ते चित्र दवरताले. आतां आमी जे दवरतात ते ल्हान प्रमाणांत चित्र दवरताले आनी लोक ते ओडीत हाडटाले सेवा म्हणून. आनी मागीर फुडें हाडप आनी तो उबें करप आनी थंय थोडो वेळ दिंडी नाचप, परत फुडें हाडप. गायनाचो भाग हो म्हज्या म्हायती प्रमाणे सादारण 57-58 लिबरेशन जावचे 2-3 वर्सां पयलीं सुरू जाल्लो. आनी हांगा जे नटराजा समोर जे मेथा आतां बिल्डींग जाल्या तें पयलीं मेथा हावस म्हूण आशिल्लें, तांच्या घरान तो जातालो. तो काही वर्सांनी एक हांगाचे कार्यकर्ते तांणी एक ट्रकाचेर वयर हूड घालून तो प्रकार भायर हाडलो आनी ट्रकाचेर बसून लोक ते हें करताले. मागीर बऱ्याच वर्सांनी हांगा जसो प्रेसिडेंट चेंज जाता तश्यो गोश्टी घडत गेल्यो. आनी मागीर एका वर्सा म्हाका याद जाता शंकर बांदेकर म्हूण आशिल्ले आबा तांणी त्या वेळाचेर स्टेजी आनी सगळ्यो घालपाक भायर 2-3 वेळ स्टेज घालताले. आतां बँक ऑफ इंडिया आसा पळय ताकाचे स्टेप्स आशिल्ले, थंय एक स्टेज घालताले. मदीं एक प्रयत्न जालो, आतां जोशी चौक म्हणून आसा पळय त्या चौकाक जो सर्कल आसा ताका रावंड स्टेज घाल्ली. पूण ताजेर सगळे पावस आयलो म्हणून सगळे लोक ताजेर चडले आनी ती स्टेजूच तेन्ना कोसळ्ळी. ही म्हायती हांव मुद्दम सांगता कित्याक की रंजक लोकांक मातशी कळूंक जाय म्हणून. मागीर थंय घालपाची बंद केली आनी मागीर सादारण 1978 पासून आमी ह्यो नटराजा कडल्यो आनी हाज्यो स्टेज ह्यो म्हज्या काळांच्यो ह्यो आमी घालपाक सुरू केले. आनी हळू पळयत जाल्यार सगळ्यांचो दर्जो इतलो सुदारिल्लो आसा. पयलीं खंय तरी मिनटात पेट्रोमॅक्सान करताले. हांवें पळयलां, हांव पेट्रोमॅक्स म्हापशाच्यान पेट्रोमॅक्स सगळे जाण पेट्रोमॅक्स हाडटाले. मागीर सादारण 1978-19 आमी पयलो जनरेटर हाडलो. तो जनरेटर जातकूच मागीर सगळ्यांचे आतां जनरेटर, तेन्ना ल्हान जनरेटर मेळनाशिल्ले ते आयले. आनी आतां तुमी जर मुद्दम पळयशात की रोशनाई आनी लोकांचो उत्साह हो अजून तितलोच आसा. तेन्ना ताज्या पेक्षा दुपटीन हो उत्साहान अंदूचो वर्साचो सप्ताह सुरू आमी करतले. आमी प्रयत्न केला, लोकांचो ताका प्रतिसाद मेळटलो. आनी आमचे कडेन कितें तातूंत चूक भूल जाल्या जाल्यार आमकां नजरेक आतां हाडून दिवची अशी तुमच्या सगळ्यां कडेन विनंती. आनी सगळ्यांक सहकार्य तुमी दितात आनी तशेंच दितले अशें धरता. आनी संपूर्ण हाजी तुमी म्हायती गोंयांक दिया की आज सप्ताह हो वास्कोकारांचो उरूंक ना, आज सप्ताह हो आमच्या गोंयकारांचोय उरूंक ना. आज सप्ताह म्हणटा तो आमच्या गोंयच्या भायले सुद्दां लोक मुद्दम सप्ताह घेतात. आज आमचे कडेन वर्गणी जी जाता तातूंत पळयत जाल्यार जवळ जवळ 10-12% लोक भायल्यान आमकां हें धाडटात, वर्गणी धाडटात आनी बरे अमावंट धाडटात. ताजे वयल्यान तुका कळटा की ते ताजी नोंद घेतात. आनी म्हणजे आमकां अमेरिकेक साकून दोग जाणांचे पयशे आयिल्ले आसा. सो अशा तरेन आतां लोकांनी आपलो सगळो सहभाग दाखयला. तांचे एनकरेज बाय देर रिस्पॉन्स म्हणटा पळय तशें आमी हो भाग अंदूचो वर्साचो भाग जो व्हडल्या दबाज्यान आमी सेलिब्रेट करूंक सोदतात. आनी सगळ्यांक तुमी मुद्दाम आज ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक आयिल्ल्या बद्दल सगळ्यांचे फेरीचो भाग आसा पळय तो बी फेरी म्हणटा पळय ती पयली म्हज्या ल्हानपणांत म्हाका येता. हांव 3 वर्साचो आसतना सुद्दां हांवें पळयला. पूण ती फेरी हांगा आमची आतां पार्किंग आसा दोशाच्या कंपाउंडांत जालेली. पोर्तुगीज लोक तेन्ना धार्मीक कार्यां चड जावंक दिनाशिल्ले. त्यामुळे ते तसले गोश्टी परमिशन बी खूब लागताल्यो. पूण ते रस्त्याचेर ते करूंक दिनाशिल्ले. ट्रॅफीक हें गांवांत गाडयो आशिल्ल्यो 3 3:30 तरी पूण भायर करूंक दिनाशिल्ले आनी ते सगळ्यांक भितर जाताले. आनी लिबरेशन जातकूच तो भाग भायर आयलो. आनी मागीर सादारण 79 जेन्ना ग्लोबलायजेशन जालें, चायनीज सामान आनी भायलें सामान येवपाक लागलें तेन्ना हाजो हें वाडत गेलो.
आणि हळूहळू पहिलीपासून जे असताले ते पिड्डूककार म्हणून असताले, जे बारीक बारीक हे विकपी आनी तेन्ना पिड्डूक विकप हें खूब व्हडलें आसतालें. ते पिड्डूककार, पानवालो, फुगेवालो आनी तामणकार म्हणटा ते जवळ जवळ आतां म्हाका दिसता 100 वर्सां ते हांगा आसा तामणकार. ती फाटली लेन जी आशिल्ली ती सगळी तामणकारांक आसताली. आनी 70-80 वर्सां सादारण खाजेकार. बाकीचे आतां जे आयले पळय ते 80 पासून आयिल्ले लोक, कपडे विकप आनी कितें विकप आतां जे येता पळय. पूण फेरीच ही दर वर्सा वाडत गेल्या आनी उत्पन्न आसल्या शिवाय हे लोक येनात. म्हणून आमी सरकाराक सांगतात, आमच्या म्युनिसिपालिटीन आमकां सहकार्य केलां की तांकांय तुमच्यान भरपूर उत्पन्न मेळचें. आमी जी इकॉनॉमी म्हणटा पळय ती बरी जाता त्या वेळाचेर, लोकांच्या हातांतलो पयसो घोळटा आनी बरें जाल्लें आसा की पगार पडटा तेन्नाच हे अनुभव सप्ताह आयिल्लो आसा. आतां त्या वेळाचेर पयशे आसतले म्हणून. आनी शेनवार आयतारा सुरवात जाता आनी 7 दीस बरोबर परत शेनवार आयतारा सोंपता. कित्याक आतां आमी हांगा भायर 7 दिसान करतात. सो शेनवार आयतार म्हणटा तो लोकांचो येवपाचो फिरपाचो भाग आसा तेन्ना व्हडल्या प्रमाणाचेर सेलिब्रेट जातलो अशें हांव धरतां. आनी कितें आसा विचारपाचें जाल्यार विचारचें.